नमस्कार येवकार. ज्या पोट टावनाक लागून भजनी सप्तकाची सुरवात जाल्ली, आयज आमी त्याच पोट टावनान आसा. तर हांगा जावपी वास्को भजनी सप्तक आमी तुमच्या मुखार दवरतली. तशेंच हांगा दर वर्सा वेगवेगळ्या गांवचे, वेगवेगळ्या शारांतले, पयसुल्ल्या गांवचे, पयसुल्ल्या शाराचे लोक हांगा दामबाबाचें दर्शन घेवपाक येतात. आनी तांचे लोकांचें अशें म्हणणें आसा की खंयच्या ना खंयच्यान अवतारान तरी दामबाब तांकां पावतात. या तर आमी पळोवयात वास्कोचो हो दामबाबाचो भजनी सप्तक. आता आमी एका पारंपरीक खाज्याच्या दुकानार आयला, तर जाणून घेवया तांचो सप्तकाचो दर वर्साचो अणभव कसो आसता तो. तर काका, तुम्ही कितली वर्सां जाली हांगा शॉप घालता? आमचो डॅडी हांगा शॉप घालतालो खूप वर्सां जाली. आता ते आमी कंटिन्यू करता आणि बरें चलता. आणि आमचे खाजें आमचे म्हणटा ते बरे भशेन बरें चलता आणि खपता वर्सान वर्स. कस्टमरा कडल्यान तुमकां अशें कितें तांचो अणभव ती शेअर करतात? हय, सांगता आमकां येवन तुमचे खाजें बरें आसलें म्हणून. 127वा श्री दामोदर भजनी सप्ताह आम्ही साजरो करता आणि हांगासर उत्तम प्रकारची व्यवस्था केली आसा. आणि वर्ष पद्धती प्रमाणे मुरगांव हिंदू समाजातर्फे हांगासर महाप्रसादाची व्यवस्था आसा आणि सगळे व्यवस्थित आपल्या परीन सगळी सेवा करतात. आणि आज दनपारां 12 जे भजन सुरू जाता ते फाल्यां दनपारां 12 मेरेन अखंड नामस्मरण, अखंड भजन देवळा भितर चालू आसता. थांबनासतना नांव घेता आणि अनेक लोक सप्तका खातीर देवाक भेट दिवपाक येता आणि आशीर्वाद घेता. सगळ्यांक सप्तकाची खूप खूप परबी. आयज सप्तकाक सुरवात जाल्लो आसा. श्रीफळ दवरून दामबाबाचो सप्तक सुरू जाल्लो आसा 12:30. हांव मागता सगळे समिस्त गोंयकारांक की तेणें हांगा येवन सप्तकाचो आनी दामबाबाचो आशिर्वाद घेवचो आणि ह्या सप्तकाची शोभा वाडोवपाची. कारण आयज हो सप्तक तुमकां सगळ्यांक खबर आसलो कित्याक लागून हांगा दामबाब पावलो आणि कशें हांगा कित्याक लागून सगळ्यांक खबर आसा, ह्याची जाणीव आसा. तरी बारीकशें सांगपाचें म्हटल्यार हांगा रोगमायेची जी 127 वर्सां पयलीं जी रोगमाई आयिल्ली आनी त्या दामबाबाच्या आशिर्वादान ती पयस जाली. ताका लागून हांगा हो सप्तकाचो जो सण आसा तो चालू जाल्लो आसा आणि त्याची सांगता
की फाल्यां जातली 12:30 सुमार. हांव मागता सगळे गोंयकारां कडेन की दाम बाबाचो आशिर्वाद घेवपाक तुमी नक्की येवचे, कारण हो दाम बाब तुमकां खबर आसतलो गोंयचो जो सगळे ताका मानतात. दाम बाबाक जशे जांबावले, कासावले, मडगांव हे सगळे ते दाम बाबाची जे गजर चालू आसता, देवाचो गजर चालू आसता. तुमकां ताका लागून मागता सगळ्यांनी येवचें आनी दाम बाबाचो आशिर्वाद घेवचो. देव बरें करूं. काकी तुम्ही सप्तकाक पयले फावटी पावला, तुम्ही देवाचे दर्शन घेतले, तुमका हे सगळे पळोवन कशें दिसता कशें तरेन बरें दिसता. सो तुमी आतां फुडल्या वर्सा येतली, तुमच्या बरोबर आनी कोण आयला? 8 जाणां आसा. तुमी खंयच्यान आयल्या? पेडण्याच्यान आयल्या. काका तुम्ही कितली वर्स जाली सप्तकाक शॉप लायता? म्हाका आजो करतालो, हां तो काय आजो म्हाका खबर ना केन्ना करतालो. हां पूण आतां आमकां कांय ना म्हणल्यार 75 इयर्स जाली. 75 इयर्स. हय, आज हांव 75 इयर्स. हां 75 इयर्स जाली हय हें करपाक. हां आतां चलता न्ही, आमगे पोटो येजे पडटा हय. म्हणून आमी हें करता. तुम्ही खंयसरले काका? आमी फोंडा. फोंडेच्यान हांगा आहेत. हय आणि तुमच्या फाटल्यान आतां तुमचे भुरगे बीन भुरगे ह्या न्ही. वेवसायान आसा? आसा हां ते फुडें करतलेच न्ही. हय. सो तुमचो सप्तकाचो दर वर्साचो अनुभव कसो आसा? तें कितें आसा आतां पळय, सकाळचो पावस पडलो जाल्यार व्हडलेंच कांय ना, हां पूण सांजचो पावस पडलो जायना. हय सांजचे लोक फेरी घेता न्ही. पयरे घेता. हय, तेन्ना मातशें कितें घेता, सकाळचें कांय नासता. आम्ही आता लग्न जाऊन 50 वर्ष जाऊन गेली आमची. 53 इयर्स झाले. तेन्नाच्यान आम्ही ह्या देवळान येतात. आमच्या हांगा येऊन बरे झाले. आम्ही दामबाबाक खूप मानतात. दामबाबापासून आम्ही सगळ्याचे बरे झाले. दामबाबा शिवाय आमचे काय ना. दामबाबा म्हणलं आमचो सामको हे देव. आम्ही दामबाबाचेर विश्वास जो दवरल्यास न्ही, तेन्नाच्यान आमचे सगळी सारखे चलना. लोक येता भक्तिभावानी येता तेज्या दर्शनाक. देवाचे तांकां दामबाबाचे खूब आसा. पयसून लोक येता, बॉम्बे पुण्यासून सुद्दां लोक येता. वर्सांत एकदां तरी सप्तकाक येताच ते. एक सप्तका दिसांनी एक दीस अशें प्लेनान सुद्दां ती येता. तेन्ना म्हाका ती सांगता, अरे दीदी तूं येयलें? हय आपण आत्तां येयला म्हणटा लागलें. इतकें तांकां देवाचें आसा की खूबच, म्हणजे तांकां अशें दिसता की वर्सान एकदां दर्शन घेतलें तांकां सुद्दां त्या लोकांक समाधान दिसता. आनी इतके लोक पयसून येता. मडगांव, पणजे, म्हापसा खंयच्यान हे दामबाबाच्या उत्सवाक येता आयज, की तांकां उलो मारल्यारूच पुरो. दामबाबा पावरे कितेंय जावन ती बरी ना, तेंचो घोव बरो नासूंक, तेंची भयण बरी आसूं, कितेंय हॉस्पिटलान आसूंक ती म्हाका येवन सांगता आसून तो अशें आहा. म्हणजे तुमी कांय भिवूंक नाका, तो बरो जातलो. दामबाबाक पांयां नाल्ल दवरी आनी पांयां पडान सांगणें कर म्हटलें. आनी तुमी उलोवं नाका हेजे कडेन तेजे कडेन, फक्त ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय जप करीत राहा हॉस्पिटलान सुद्दां. एका म्हाका कडेन उलोवं नाका. खरोखर त्या लोकांचो, म्हाजो स्वताचो देर, मावसो देर खूब सिरियस आशिल्लो. आमीच सांगलें ताका मागीर जप करा म्हणून. मागीर सगळी फॅमिली आमी हें करून धाडलें की तुमी तेच्या नांवान जप करा म्हणून. आनी तेज्या नांवान मृत्युंजय जप आमी चालूच दवरलो. आनी कितले 18,000 जप केले आमी सगळ्यांनी ताज्या पासून. आनी खरोखरच तो बरो जालो. तो कोमान गेल्लो की कांय उलयनाशिल्लो, कांय नाशिल्लें. म्हयनो भर आशिल्लो, चलूंक जायनाशिल्लें. आतां तो खूब चलता, खूब बरो आहा, हॅप्पी आसा. इतलो दामबाबाचें हें तेज्या जपार खूबच हें आसा आनी तो आमकां पावता. तर वास्को भजनी सप्तकाची सुरवात जाल्लेली आसा. आमी तुमकां श्रीफळ जो देवाक दवरता, तो पुजेक लायता, तो दाखयलो. त्या भायर आमी तुमकां भजनाची सुरवात कशी जाता तिवूय दाखयली. लोकां कडेन उलयले, हांगा दुकानदार जे आसा तांचे कडेन उलयले, तांचे जे विचार आनी तांची जी भावना आसा ती तुमच्या मुखार दवरली. आनी हाचो दुसरो भाग पळोवपा खातीर तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.